देव दामोदर ट्रस्टाचो जागो सद्या डेप्युटी कलेक्टराच्या मालकेन आसलो तो आमकां सद्या टेम्पररी यूज करपाक दिल्लो आहा आनी तेच्या भितर तो आमी यूज करून ते शिफ्टींग करून ते काम स्टार्ट केल्लें आहा. इन्स्पेक्शन बी केल्लें साहेब तुमी? इन्स्पेक्शन बी केलें हांवें. कॉन्ट्रॅक्टर कामूय चालू केलां? कामूय चालू केलां. थ्रू जी सुडा न्ही साहेब? हां, थ्रू जी सुडा. सद्या आमी डेवलपमेंटाची कामां हातीन घेतलेली आहा. तेतून भितर एक काम म्हटल्यार फीश मार्केटाचें आहा. ते फीश मार्केटाच्या कामाक लागून आमी तांकां शिफ्टींग करपाक, टेम्पररी शिफ्टींग करपाक लागून देव दामोदर ट्रस्टाची जागा घेतलेली आहा. तेतून शेड बांदपाक काम चालू केल्लें आहा. तें काम कंप्लीट जाल्या उपरांत तांकां शिफ्टींग करून तांकां थिंगा वचून बसोन तें काम स्टार्ट करतले. आयज आमचे जे वास्कोचे आमचे जे कावन्सील येयला ते सगळे आमी बीजेपी आमचे मुरगांवचे, वास्कोचे आनी दाबोलचे आमचे तिनूय जे कावन्सील सगळे एक जावन आमचो युडी मिनिस्टर मिलिंद नायक, आमचो एम वास्कोचो एमएलए कार्लूस आल्मेदा आनी आमचो दाबोलचो एमएलए मोयन गुदिन्हो तिगांनी मेळोन एक वास्को फीश मार्केट डेवलप करपाचें हें केलां. सो आयज आमी आमचो चेअरपर्सन दामोदर कास्कर, प्रजय मयेकर आनी हांव ही सायड आमी इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले. सो सद्याक हांगा अंडर जी सुडा हे टेंडर पास जालेले आसा. सो आमचे वास्कोचे भाव भयणी खातीर एक बरें फीश मार्केट आतां जावपाचें आसा. सो आमी सद्याक तांकां टेम्पररी शेड बांदून दिता हांगा. सो आमी आयज इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले आनी तेमी हांगा शिफ्ट जातले ते पण आमचे वास्कोचे एक बरें बरें ब्युटिफूल एक फीश मार्केट आमचे डेवलप आमी करतले.